In fact, the elections today in Aldona and Aldona ZP started 8 o'clock, and we've been moving around in all the 27 booths, and people have been coming out in large numbers, and we are hopeful that things are looking good in the favor of Bharatiya Janata Party. Our candidate Subhash Moraskar has done a lot of movement in the sense of door-to-door houses in most of the panchayats. Myself too have moved around. Our Prabhari, Madam Sulakshana Pramod Savan, she has been our Prabhari. And with everybody, all the leaders and with all the Karyakartas, things seem to be in a very positive note as of now. किती स्टॅटिस्टिक्स बी तुम्ही आता येयल्ले आसा बुथाचे स्टॅटिस्टिक्स सारखे फिगर आमकां आतां मेळचे ना. म्हाका एका दोनाक आमकां गमतलें कितलें वोटींग जाल्लें आसा. ओवरऑल वोटींग वी आर गेटिंग इन फ्रॉम different booths, 27 booths. So we won't be able to tell you the exact statistics or percentage as of now. That we will tell actually at the end of after 5 o'clock. कॅम्पेनिंग आमी ऑलरेडी आमचे कॅन्डिडेटान आमी आल्दोना सुरवात केली आहे वन पार्ट एक भागात. ताजे उपरांत आमी बसोर डोर टू डोर केल्लें आसा, तें कंप्लीट केल्लें आसा. मागीर पोंबुर्फा बी आमी 21 पावंक ना पण गोलना बी तें कंप्लीट केल्लें आसा आनी आमी 21 मिटींग आपयली बिकॉज ऑफ टायम फ्रेम. टायम वॉज व्हेरी शॉर्ट फॉर इट, ऑलमोस्ट 5 days वी वर बिहायंड. तशेंच आमी ओकासीम पाहिलें वी कवर्ड एवरीथींग. आणि मागीर आल्दोना इन पार्ट्स अँड पार्सल्स वी हॅव कवर्ड अप इन एरियाज. एंड बाकीचे आमी कॉर्नर मिटिंगां बी घेवन करून आमी सगळे तनवडे येयल्लो आसा. श्रीरंग तनवडे कम, Madam Selection was there. So with our leaders, with the candidate also having meeting, myself having meetings, we have already tried to reach to most of the people. What's your final take now? What's the status now as of? Are you ready for a target? Finally, I'm sure although ZP sure is going to win the seat. There's no doubt about it. Also, Sisam, I've not been there. Also in charge is Prophet Rupesh Kamath and the candidate Sagar Malvankar is there. He's looking good. Sisam TV, Mora National, and actually both our candidates will emerge victorious with a good majority. हांव सकाळच्यान जे प्रत्येक बुथाक हे विजीट दिला थंय आमच्या कार्यकर्त्यां मदीं बरोच उत्साह आहा आनी ते आमचे कार्यकर्ते आहात ते सगळे आमच्या घरान वचून सगळे आमच्या वोटर्सांक भायर काडून सगळ्यांचे वोटींग करून घेता. ते हेचे वयसून जे आमच्या कार्यकर्त्यांनी इतलो उत्साह त्या कोतून दिसता आमकां. आमचो सगळे कार्यकर्ते आमचे मेन वोटर आहा तांकां सगळ्यांक हाडून वोटींग करून घेतले आनी आमकां आमचो सीट येता आमकां 100% गॅरंटी आसा. आतां हांव विजीट करतना एक तुमकां 29 आनी 30 बुथाचेर 31 बुथाचेर दिसलें की एक काँग्रेसचो कार्यकर्तो भायर रावला आनी सगळ्यांक सांगता वच आनी आमचे फक्त काँग्रेसीकूच काँग्रेसीचे एक्चुली तो 200 मिटराच्या भायर रावपाक जाय. ते तेणी तो भायर रावनासतना तो 200च्या लिमिटाच्या भितर रावतालो, सारको गेटीर रावलो आनी प्रत्येक हांकां वोटरांक थंय रावन सांगतालो की काँग्रेसीकूच मार म्हणून. तो एक इन्फ्लुएन्शियल आसलो आनी आल्दोनचो सरपंच त्या खातीर लोकूय मागीर ताका ते कितें जाता तो इन्फ्लुएन्शियल आसल्या कारणान सरपंच आसल्या कारणान लोक ताका हे जाता. त्या खातीर हांव म्हणटा हे इलेक्शन हे आसा हे फेर जावचें म्हणून हांव मागता सगळ्यांक. नमस्कार. आयज ZP इलेक्शन आनी वोटींग चालू आसा. आमी हळदण्यान आसा आनी जशें आमी पळयतात भारतीय जनता पक्षाचेर विश्वास दवरून भरपूर जे वोटर्स आहात ते भायर सरलेले आहा वोटींग करपा खातीर. मेन एक पॉझिटिव्ह वायब म्हणजे कितें सेंट्रलाक गव्हर्मेंट BJPचो आहा, गोंयान गव्हर्मेंट BJPचो आहा आनी नरेंद्र मोदी आनी प्रमोद सावंताच्या मार्गदर्शना खाला आनी जे पळय भारतीय जनता पक्षान डेव्हलपमेंट वर्क्स केल्ले आसात ते जॉबान आसूं जावं वचत थंयसर नवे कितें दिसूंक लागता जे लोकांच्या फायद्या खातीर ज्यो गजाली घडोवन येतात त्याचो हो एक पुरावो आसा. तेका लागून भरपूरशे वोटर्स आहा ते भायर सरलेले आसा वोटींग करपा खातीर. सांगपाक आनी एक उमेद भोगता की आमचो जो कॅन्डिडेट आसा भारतीय जनता पक्षाचो सुभाषभाई मोरजकार, टायम स्पॅम कमी आसलो पूण तो टायम कमी आसून सुद्दां भाई प्रत्येका मेरेन पावपाक तेणेन ट्राय केली. ज्या जाग्यांचेर तो पावोंक ना थंयसर मिटिंग्स आमी अवेलेबल केल्यो. मिटिंगेच्या थ्रू सगळ्यांक लागीं हाडून भाईचो जो प्रचार आहा तो आमी मुखार व्हेलो आनी भाईचो एक पॉझिटिव्ह पॉयंट कितें आलो, भाई खूब कश्टांनी वयर सरलेलो आहा. ते कश्ट पयल्ले आहा लोकांनी आनी लोकांचो एक फ्रेंडली एटायर आहा तेजे कडेन.
कारण आमी जेन्ना आल्दोना भोंवताले तेन्ना भाईक आफोवन व्हरताले अरे तूं अमूक मरे तें हॉटेल तुमचें न्हू. सो हो एक बरो एक फीडबॅक आसलो. आनी जेन्ना आमचो एक्स MLA ग्लेन सोसायटीकलो सर हेणीनूय भरपूर परिश्रम घेतला. आतां म्हाका दिसता आयज जेन्ना आमी हें इलेक्शन चलतना बाकीचे कोण आहात पळय ते आमी पळयले ना, बट आमच्या पार्टीचो एक्स MLA ग्लेन सोसायटीकलो प्रत्येक बुथार वचोन प्रत्येक कार्यकर्त्यांक मेळोन बाबा कोण वोटर्स चल्ला भायर सरला वो ना सरोंक तांकां भायर काडा कारण वोटींग जावप गरजेचें आसा असो म्हाका दिसता खंयचोच म्हाका दिसता पार्टीचो मेंबर भोंवोन पळयना आसतलो. आनी एक सांगपाक आत्तां आमच्या कॅन्डिडेटान नमूद केलें की अमक्या बुथाचेर एक मनीस उबो रावन सांगता की तुमी अमक्या काँग्रेसीकूच वोट मारात. हो पुरेपूर खंय तरी तेंच्या मनान भंय निर्माण जाल्लो आसा म्हणून खंय तरी एकदां आपली जी इमेज आहा ती प्रत्येका फुडल्यान हाडून आपूण अमूक म्हणून त्या जोराचेर तो दाखोवंक सोदता की ते वोटींग करतले ते तो सांगता म्हणून. बट तशें ना. आतांचो जो वोटर आहा तो खूब इंटेलिजंट जाल्लो आसा. आनी आमी पळयतात उलयतना की भारतीय जनता पक्षाचे खुबशे वायट गजाली पावोवपाचो हेतू थोड्यांच्या मनान निर्माण जाल्लो आहा. ते हांव एकूच सांगूंक सोदतां की कितलेंय तूं सरकाराक कितें कितें म्हणीत राव पूण एक टायम आसलो ज्या वेळार तूं खुद्द त्या सरकारान भितर सरपाक सोदतालो. पूण म्हाका दिसता जो पळय गालदेक तेणीन एक घास मारलेलो ते गालदेक तेचे जाय ते फावो जाले ना म्हणून तो फाटीं सरलो. म्हणून आतां इतलो तो बेजार जाल्लो आसा की खंयसरूच आमच्या हळडण्यान आतां भारतीय जनता पक्षाचे जे कार्यकर्ते आहा ते इतले बरे तरेन प्रत्येक लोकां मेरेन पावतात. एक बारीक बुथा वयलो कार्यकर्तो आहा जो इतलो नमळायेन वचून लोकांक मेळोन सांगता की तुमी जे कोण बरें करता ताका वोट करा आनी ते म्हटल्यार भारतीय जनता पक्ष. सो म्हाका एक पॉझिटीव वायब आसा की आमच्या हळदण्यान भाई सुभाष मोरजकार हे ZP सीट जिखतलो आनी तेज्या सिंप्लिसिटीच्या बेसिसाचेर आनी जो तेजे एक इमेज आसा तेज्या बेसिसाचेर आमचो एक्स MLA आसा. एक्स MLA जेन्ना भोंवतालो तेन्ना खूब लोकांनी म्हटलें सरान नमूद केला की जे कितें आमी केलें तें चुकीचें केलें पण हे फावट 2027 परत तूं आमकां जाय. सो हो एक पॉझिटीव वायब घेवन आनी सगळे आमी फुडें सरलेले आहा. देव बरें करूं. दयानंद नायक साईनगर आल्दोना. आयज आमचो जिल्हा पंचायत कॅन्डिडेट बाब सुभाष मोरजकर आनी आमचे आदले MLA आसात हांगा तेंच्यांनी आमच्या तिकडो बाबा आहा तेणीन खुबशीं आमची हांगा कामां केल्लीं आहा आनी हेच्या फुडें म्हाका दिसता आमचो मोरजकर आतां जिल्हा पंचायतीक उबो रावतलो. तेजे कडेन मागता हांव जे काम थोडे कितें कामां उरल्यात ती सगळीं करची आनी तशेंच आमचे CMचे हात फुडें BJPक बरी बळगड करची आनी 2027 परती BJP जिखून येवंक जाय. हांव सगळ्यांक देव बरें करूं.